नमस्कार. आम्ही सध्या आसा नव्या मांडवी पुलाचेर. ह्या नव्या मांडवी पुलाचेर सध्या PWDच्या वतीन डांबरीकरणाचें काम सुरू केल्लें आसा. तेका लागून हो नवो मांडवी पूल सध्या येरादारीक येवपाक आनी वचपा खातीर बंद दवरलेलो आसा. ह्या पुलार येवपी वचपी वाहतूक सध्या ट्रॅफिक पुलिसांनी अटल सेतू वयल्यान सोडलेली आसा. कांय वाहतूक अटल सेतू वयल्यान चालू आसा तर कांय वाहतूक पोन्न्या मांडवी पुला वयल्यान सुरू आसा. हे पळय आमी पळोवपाक शकता ही अटल सेतू वयल्यान वचपी बसी आनी हेर गाडयो आमकां दिश्टी पडटा. मांडवीच्या पुलाचें काम 10 दीस चलतलें तेन्ना 10 दिसां खातीर ही ट्रॅफिक ह्या अटल सेतू वयल्यान डायवर्ट केल्ली आसा. पूण आमी पळोवपाक शकता ह्या अटल सेतू वयली ही वाहतूक कांय प्रमाणान आमकां स्लो वयता कशी दिसता. थंडपणान चलपी ह्यो गाडयांचें कारण कितें जावं येता असो एक प्रश्न पडटा. तेन्ना ही वाहतूक इतक्या स्लो वचपाक फाटलें कारण आमी जाणून घेवपाक आमकां ह्या पुलाचेर अटल सेतूचेर वयचें पडटलें. कारण तुमच्या मुखार दिसता ती ही एकदम स्लो चालीन ट्रॅफिक वाहतूक सुरू आसा. तर हें पळयात सद्या आमी अटल सेतूचेर पावले. आमच्या मुखार दिसता त्यो अटल सेतू वयल्यान एकेरी वाहतूक वचपी गाडयो. ह्या अटल सेतूचो हो रस्तो 2 किंवा 3 गाडयांची वाहतूक करूंक शकता. पूण सद्या कांय कारणांक लागून ही एकेरी वाहतूक ह्या मार्गा वयल्यान सोडलेली आमकां दिश्टी पडटा. समोरूच आमकां ही पुलिसांची एस्कॉर्ट गाडी वाहतुकीची कंट्रोल करपाची ही गाडी आमकां दिश्टी पडटा. ही पुलिसांची आनी एक गाडी आनी आतां गेल्या ती ॲम्ब्युलन्स आमकां कितें तरी वायट संकेत दिता. आनी समोरूच पळयल्यार ह्या पुलिसांची कितें तरी कारवाई सुरू आसा. जशें काय मोजमाप रस्त्याचें मोजमाप सुरू आसा. आनी हो पळयात हो तांबड्या रंगाचो 6 व्हिलर ट्रक आमच्या मुखार बंद आसा. आनी ताका लागूनच एक 4 व्हिलर मारुती स्विफ्ट गाडी आसा. म्हणजे आतां अंदाज आमकां घेवंक मेळटा तो ही मारुती गाडी आनी ह्या ट्रका मदीं जाल्लो ॲक्सिडंट. म्हणूनच आमच्या मुखार दिसता ती ही ट्रॅफिक जॅम जाल्ली परिस्थिती. गाडयेचे मालक भायर उबे आसा, पंचनामो पळयता. पुलिसांनी पंचनामो सुरू केल्लो आसा. पुलिसांनी पंचनामो केला त्याच बरोबर वाहतूक कंट्रोलान हाडलेली आसा. तर समोर दिसपी ह्यो लायनी गाडयांच्यो एका टायमार ह्यो इतल्यो गाडयो ह्या पुला वयल्यान धांवता आनी एका टायमार ह्यो इतल्यो गाडयो पुला वयल्यान वचपी थांबल्या कारणान ह्या पुलाक धोको जावं येता. कांय इंजिनियराच्या म्हणण्यानुसार किंवा जाणकाराच्या म्हणण्यानुसार एका वेळार ह्यो इतक्यो गाडयो उब्यो पुलार आसूं फावना. पूण ह्या अकस्मात ॲक्सिडंटाक लागून ही परिस्थिती उद्भवलेली आसा. पूण ही परिस्थिती उद्भवपाक फाटलें कारण म्हणजे हो ट्रक आनी एक मारुती स्विफ्ट हांच्या मदीं जाल्लो हो ॲक्सिडंट आमकां नजरेक पडटा. तेन्ना ह्या पुलिसांनी बेगोबेगीन स्पॉट मार्कींग करून तरी ह्यो गाडयो बाजूक करून ह्या रहदारीक वाट करून दिवपाची गरज आसा. पंचनामो केल्या उपरांत ह्यो गाडयो सुट्टल्यो आनी ह्यो मुखार येवन पळय मेर्शे जंक्शनाचेर सद्या ट्रॅफिक कंजक्शन जाल्लें आसा. सद्या अटल सेतू वयल्यो गाडयो आनी बस स्टँडा वयल्यो पणजे बस स्टँडा वयल्यो गाडयो हांगा एकत्र मेळटा आनी हांगासर सद्या ट्रॅफिक कंजेशन जाल्लें आसा. कांय दिसा फाटल्यानसून
ह्या सिग्नलांची तर दुर्दशा जाल्ली आसा. ती सिग्नलां चालू ना आनी लोकांचेर बरोच ताण येता. लोकांक खूब प्रॉब्लेम सोंसचो पडटा. तेन्ना ही सिग्नलांय बीन बेग्या बेगीन सुरू करपाची गरज आसा. तर ह्या परिस्थितीचो कारण म्हटल्यार हो ट्रक आनी ही गाडये मदीं जाल्लो हो एक्सिडंट. तेका लागून ही एकेरी वाहतूक सुरू आसा. म्हणूनच ह्या पुलाचेर ह्यो गाडयांच्यो रांगो लागलेल्यो आसा. तेन्ना पुलिसांनी हें बेगीन काम आटपून ह्या रहदारीक मोकळी वाट करून दिवपाची गरज आसा. पुलिसांनी वेळार येवन हें काम सुरू केल्ल्यान तरी ट्रॅफिकेचेर बरोच कंट्रोल येयल्लो आसा अशेंच आमी म्हणूंक शकता. तेन्ना हें कंजेशन बेगाचे बेगीन मेकळें जावचें अशी अपेक्षा धरया. देव बरें करूं.